फर्नांडीस बागीवोन तालेसाचे फिरकोसिंतले देव संदेशकान तुमकां नमान करता आनी ह्या क्रिस्तियानाच्या काळाचो चवथ्या आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमचे मुखार दवरता। आपलो इगर्जेचो सांकिस्तांव दिसभर कसलो ना कसलो इगर्जेचो वावर करीत आसता तें पळोवन पातकूर ताका असो प्रश्न करता, तुजो वावर फकत सकाळचो मिसा वेळार आसता, पूण हांव दिसभर तूं इगर्जेचो कसलो ना कसलो वावर करीत आसता तो पळयता। सगलो वेळ तूं हांगा आसल्यार तुजो घरचो वावर कोण करतलो? हांसतें तोंड घेवन तो सांकिस्तांव असो म्हणटा, हांव देवाचो वावर करतां आनी देव म्हजो। तशेंच सगळें बरें चलता फादर। ताच्या उतरांनी जायतें आमकां शिकूंक मेळटा। देवाचो वावर तूं कर, तुज्या वेळांतलीं थोडीं मिनटां तरी ताच्या वावराक दी। आपल्या आशिर्वादांतल्यान देव जायतीं तुजीं कामां करता। तुका जिवितांत केन्नाच जाणिना आनी सोडिना। दिसाचीं 24 वरां देव तुजीं कामां करीत आसता। तूं कितलीं मिनटां देवाक दिताय? देवाक जाय तें तूं कर, देव तुका जाय तें करतलो। आमी देवाक जाय तें करिना आनी आमचीं कामां करूंक पावना। जायतीं जाणां आमी देवाक मानता तेंच करूंक प्रयत्न करता आनी वावुरता। अशें जिवितांत जायतें बरेंपण अणभवूंक पावता। आपल्याच खातीर जियेतल्यांचीं कामांच जायना। आयचीं तिनूय वाचपां देवाक जाय तशें करूंक आमकां जिवितांत बेसांवां जोडूंक 3 देखी दितात। पयलें, सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत दाविदान देवाक जाय तें केलें आनी देव दाविदाक जायत्या देण्यांनी भरता तें मेळटा। व्हड देणें तें हें, देव म्हणटा, तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे हुजीर भिरांतीविणें वसतलीं आनी तुजें शिवासण सासणाक घट उरतलें। दुसरें, बागीवोन पावलू रोमकारांक बरोवन जेजूची देख घेवंक लायता। तो म्हणटा, जेजून देवाक जाय तेंच केलें आनी मोहिमा दिली आनी आपल्याक मोहिमा जोडली। तिसरें, शुभ वर्तमानान आपूण सर्वेस्पराची चाकर म्हूण मानून घेतलोली सायबीण मांयक देव कुरपेन भरता आनी तीन स्वता सांगून उत्तेजन दिता। नमान कुरपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे सवें आसा। भिवू नाका मारये, तूं देवाचे आबुरबायेची। देवाच्यान जायना म्हटलोलें कांयच ना। तुका आनी म्हाका केन्ना मेळटली जेन्ना आमी देवाक जाय तेंच करतलीं। दावीद, जेजू आनी सायबीण मांयची देख घेवन आनी हॅपी बर्थडे जीजस म्हणून जेजूक विश करुया।